नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. जेन-झी आनी जेन अल्फाचेर विकसीत भारत साकारपा खातीर व्हड जबाबदारी आसा अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां. नगर नियोजन कायद्याच्या कलम 39A चेर विधानसभेत चर्चा जावंक जाय अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी म्हणलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा 6 मार्चाक 2026-27 वर्साचो अर्थसंकल्प सभाघरांत सादर करतले. राज्यांतल्या 12 ग्रामपंचायतीच्या 14 रित्या प्रभागां खातीर जावपी पोटवेंचणुकेत 27 उमेदवारांनी वट्ट 30 अर्ज दाखल केल्यात. आतां पुराय खबरो. जाचे कडेन निर्णय घेवपाची तांक, आत्मविश्वास, सहभागाची भावना तशेंच विचारपूर्वक अभ्यासू वृत्तींतल्यान काम करपाची क्षमता पाशियेस आसा तो एक बरो नेतृत्व करपी फुडारी जावंक शकता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. फुडारी म्हणल्यार फकत राजकीय फुडारी न्ही, हेर मळार लेगीत बऱ्या फुडाऱ्याची गरज आयज देशाक आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मुखार म्हणलां. ते विद्यार्थी संसद सर्ती वेळार उलयताले. गोंय विधानसभेत पयलीं जशी वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाताली तशी आतां जायना आनी ताचो दर्जो आतां देंवला असो हुस्को ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलो. जेन-झी आनी जेन अल्फाचेर विकसीत भारत साकारपा खातीर व्हड जबाबदारी आसा आनी देशाच्या वावरांत तांणी तांच्या तरेन योगदान दिवचें अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केलां. विकसीत भारत स्वयंपूर्ण गोंय करतना दर एका नागरिकान जापसालदारकीन वागप म्हत्वाचें आसा. आमी आतां AIच्या युगांत पावल्यात, ताका लागून तंत्रीक गिन्यान आत्मसात करप आनी ताचो उपेग करून तरणाट्यांनी मुखार सरपाक जाय तशेंच वेगवेगळ्या मळार आशिल्ल्या संज्ञांचो लाव घेवपाक जाय अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. गोंय राज्य हे अशें एक पयलें राज्य आसतलें जे स्वता लेजिस्लेचर विंग पार्लमेंट कॉम्पिटिशन्स घेता, बाकीच्या राज्यांनी घेयना. खरें म्हणजे दिस इज अ प्लॅटफॉर्म फॉर यू पीपल टू बी द लीडर ऑफ द टुमारोज. आनी ताकाच लागून आमी म्हणटा की तुमी लीडर जावचे हे आमचें स्वप्न आसा. आनी लीडर जावचें आसतना नॉट ओन्ली इन द पॉलिटिक्स, लीडर जावचें सगळ्या सॅक्टरांत. ह्या वेळार गोंय विधानसभेचे सभापती गणेश गांवकर, उपसभापती जोशुआ डिसोजा, विधिमंडळ शिश्टाचार मंत्री मॉविन गुदिनो, आदले आमदार, मंत्री तशेंच संसद सर्तींत वांटो घेतिल्ले विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले. ही कार्यावळ पर्वरी सचिवालयाच्या सभाघरांत जाली. 28 फेब्रुवारी ते 1 मार्च मेरेन कला अकादमीत 42वो सूरश्री केसरबाई केरकार संगीत महोत्सव जातलो. 28 तारखेक सांजे वेळा 5 वरांचेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी ह्या महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. थळाव्या आनी देशभरांतले नामनेचे कलाकार ह्या महोत्सवांत शास्त्रीय संगीत आनी नाच सादर करतले अशें कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकर हांणी सांगलें. पणजे जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. कांय कारणांक लागून फाटलीं 3 वर्सां हो महोत्सव घडोवन हाडून नाशिल्ल्याचें कवळेकर हांणी सांगलें. ह्या वर्सा हो महोत्सव घडोवन हाडपाचें तांणी थारायलां. उक्तावण सुवाळ्या उपरांत गोंयच्यो पल्लवी पाटील शास्त्रीय गायन सादर करतल्यो. हाचे उपरांत सांजे वेळा 6 वरां 30 मिनटांचेर मुंबयचे भाग्येश मराठे गायन सादर करतले. 1 मार्चाक गोंयच्यो शकुंतला भरणे सकाळीं 10:30 वरांचेर गायन सादर करतल्यो. रातच्या 11:45 मिनटांनी छत्तीसगडांतल्या आर्या नांदे ओडिसी नाच सादर करतल्यो. 1 मार्चाक सांजे वेळा 4:30 वरांचेर किशोर तेली आनी बुड्डेश तालकर हांचे मदली जुगलबंदी पळोवपाची संद मेळटली. सांजे वेळा 5:45 मिनटांचेर दिल्लींतल्यान मीता पंडीत शास्त्रीय गायन सादर करतल्यो. सांजे वेळा 7:30 वरांचेर रघुनंदन पणशीकार गायतले. रोहिदास परब, अमर मोपकार, शैलेश गांवकर, मयंक बेडेकर, उदय कुलकर्णी, सुभाष फातर्पेकर, दत्तराज सुल्लीकर, दत्तराज म्हाळशी, वसंत गांवकर आनी वसीम खान ह्या महोत्सवाक साथ दितले अशें कवळेकर हांणी सांगलें. राज्यांतल्या 12 ग्रामपंचायतीच्या 14 रित्या प्रभागां खातीर जावपी पोटवेंचणुकेत 27 उमेदवारांनी वट्ट 30 अर्ज दाखल केल्यात. नामांकनां दाखल करपाचो आयज निमणो दीस आशिल्लो. अर्जांची छाननी फाल्यां 26 तारखेक जातली आनी 27 तारखेक अर्ज फाटीं घेवपाचो दीस आसतलो. हे पोटवेंचणुकेचो मतदान आयतारा 8 मार्चाक जातलें आनी मतमेजणी सोमारा 9 मार्चाक जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा 6 मार्चाक 2026-27 वर्साचो अर्थसंकल्प सभाघरांत सादर करतले. अर्थसंकल्पाचेर 9 आनी 10 मार्चाक चर्चा जातली. अधिवेशनाच्या निमणे दिसा 27 मार्चाक विनियोग विधेयक सादर जातलें अशी म्हायती सभापती गणेश गांवकर हांणी कामकाज सल्लागार समितीचे बसके उपरांत दिली. विधानसभेन आयज अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचे कामकाज थारावपा खातीर सभापती गणेश गांवकर हांचे फुडारपणा खाला बसका जाली. हे बसकेक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, आमदार विजय सरदेसाय आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. अधिवेशनान आतां मेरेन 563 अतारांकीत जाल्यार 1832 अतारांकीत प्रस्न आयल्या. अर्थसंकल्पाचेर चर्चा जाले उपरांत 11 मार्च सावन खात्यांच्या मागण्यांचेर चर्चा सुरू जातली. 11 दीस अनुदानाची मागणी जातली. अधिवेशनाच्या निमणे दिसा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत विनियोग विधेयक सादर करतले. हे भायर पुरवणी मागण्यांचे विधेयक सादर जातले. अधिवेशनात 15 खासगी प्रस्तावाक चर्चा जातले. आमदारां कडल्यान जी विधेयकां आयिल्लीं ती संबंदीत खात्यांक धाडून दिल्या. खात्या कडल्यान मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार ती अधिवेशनात चर्चेक येतली अशें सभापती गणेश गांवकर हांणी सांगलें. इतले मजगतीं शुक्रार हो खासगी थाराव मांडपाचो दीस आशिल्ल्यान ह्या दिसा अर्थसंकल्प मांडचे परस तो हेर खंयच्या दिसा मांडचो अशी प्रतिक्रिया विरोधी पक्षांतल्या फुडाऱ्यांनी व्यक्त केल्या. अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 6 ते 26 मार्च ह्या काळात 14 दीस चलतलें. नगर नियोजन कायद्याच्या कलम 39A चेर विधानसभेत चर्चा जावंक जाय. चडशा विरोधी आमदारांनी ताचेर चर्चा करपाक तेंको दिला. तशेंच विधानसभा कामकाजा वेळार सभाघरांतले शिश्टाचार तिगोवन दवरप म्हत्वाचें आसा अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी म्हणलां. ह्या अधिवेशना खातीर दिल्लो काळ खूब उणो आसा. ह्या 5 वर्सांच्या राजकीय काळांतले विधानसभा वेंचणुके पयलींचे हें निमणें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आसा. ताका लागून तें 30 दिसांचें जावपाक जाय. मात फकत 14 दिसांचें अधिवेशन ह्या वेळार करपाचो निर्णय जाला. हाका लागून गोंयांतले वेगवेगळे विशय मांडपाक उणो वेळ मेळटलो. विरोधी आमदारांक उलोवपाक वेळ दिवचो अशी विनवणी आयज जाल्ल्या कामकाज सल्लागार समितीच्या बसकेन विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी केल्या. The Goa Protection Agricultural Land Bill of 2026, by second, it has to be the government needs to send their clarification. ह्या बिलाचेर डिस्कशन जावपाकूच जाय. कित्याक हे सेक्शन 39A पळय हे रद्द जावपाक जाय. So this forum, if the chief minister काल जेन्ना सांगतालो, this is the correct forum to be debated, then you have to allow this bill. This bill asks for the scrapping. Under vetting procedure, otherwise you all come with an amendment and scrap this particular bill. नशामुक्त भारत अभियाना खाला गोंयांत 27 फेब्रुवारीक बांबोळीच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी मैदानार भव्य युवा रॅली जातली. समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण खात्यान गोंय सरकाराच्या सहकार्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. ह्या कार्यावळी वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी केंद्रीय मंत्री विरेंद्र कुमार हाजीर आसतले. ह्या वेळार घुवळी वखदां विरोधी सामुहीक प्रतिज्ञा, सांस्कृतीक कार्यावळी आनी स्वयंसेवकांचो भोवमान जावपाचो आसा. 2020 वर्सा सुरू केल्ली ही मोहीम देशभरांतल्या सुमार 26 कोटी लोकां मेरेन पावल्या. ह्या मोहिमेचो घुवळी वखदांच्या वायट परिणामा आड तरणाट्यांचो सहभाग घटमूट करपाचो हेतू आसा. भारतीय सैन्य दळान अग्निवीर जनरल ड्युटी, अग्निवीर तांत्रिकी, अग्निवीर क्लार्क, अग्निवीर ट्रेड्समॅन 8वी आनी अग्निवीर ट्रेड्समॅन 10वी पदांच्या भरती खातीर 13 फेब्रुवारी 2026 सावन नोंदणी सुरू जाल्या आनी ही नोंदणी 1 एप्रील 2026 मेरेन चालू आसतली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेत चडांत चड तापमान 33.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस नोंद जालां.
गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ल्या 16 वर्सां पिराये सकयल्या आंतरशालीय सालसेत विभाग दिलीप सरदेसाय करंड क्रिकेट स्पर्धेत महिला नूतन हायस्कूल आनी फादर आग्नेल मल्टीपर्पज हायस्कूल जैतिवंत जालें आनी फुडल्या फेरयेन पावल घालां. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. जेन झी आनी जेन आल्फाचेर विकसीत भारत साकारपा खातीर व्हड जबाबदारी आसा अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. नगर नियोजन कायद्याच्या कलम 39A चेर विधानसभेत चर्चा जावंक जाय अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी म्हणलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा 6 मार्चाक 2026-27 वर्साचो अर्थसंकल्प सभाघरांत सादर करतले. राज्यांतल्या 12 ग्रामपंचायतीच्या 4थ्या रित्या प्रभागा खातीर जावपी पोटवेंचणुकेत 27 उमेदवारांनी वट्ट 30 अर्ज दाखल केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.